बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांची नावे. हांव फादर स्टीवन पिरेरा ह्या दिसाचो प्रणाम पठयता आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज नोव्हेंबराची 24 तारीख सद्याकाळच्या 34व्या हप्त्याचो मंगळार, ट्यूजडे ऑफ द 34th संडे. आमकां कळीत आसा लितुर्जीक वर्साचो निमाणो हप्तो हो. आणि आज सा अँड्रू दुंग लाख आणि संगाती हांचे स्मरण आमी करता. हे जावन आसात व्हिएटनामाचे मार्तीर 1860 इस्वेंत ते मार्तीर मेल्ले जावन आसा. पापा जुआंव पॉल दुसऱ्यान 117 जाणांक प्रत्येक जावन व्हिएटनामांत भावार्थ खातीर अंतरलेल्या हांकां शांतीपणाचो कुरो दिला. हांचे पैकी 9 वर्सांचे एक भुरगेंय आसा. मागीर थोडे याजक, सिस्टरां, लायक अशें बुद्धिझम बोळ आसच्या ह्या देशांत क्रिस्ती भावार्था खातीर प्राण अर्पिल्ल्या हांकां आल्तारीचो मान दिला. भावार्थतय तांणी दाखयल्ली उर्बा आनी तांचें धैर्य आमकां प्रेरण जावं दी, आदार जावं दी. तर आतां आयचें वाचप वाचून नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. आयचें पयलें वाचप उगडापण ग्रंथांतलें विंचलां, अध्याय 14 वळी 14 तावन 19 पर्यंत. हांवें सांगलें आमी लितुर्जीक वर्साच्या 11च्या हप्त्यांत आसा आनी ह्या 11च्या 2 हप्त्यांनी म्हणजे आदल्या हप्त्यांत आनी ह्या हप्त्यांत आमी बायबलाच्या निमाण्या बुकांतलें वाचप वाचते आसा. तर आतां आयचें वाचप आमी चीत दिवन आयकुया, त्या उपरांत नियाळ करूंक मुखार सरया. उगडापण पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत हांवें जुवांव पळयलें आनी सियोन दोंगरार शेळी उबी आसली. तिचे सोवे 144,000 जण आसले. तांच्या सगळ्यांच्या कपालांचेर शेळयेचे आनी तिच्या बापाचें नांव बरोवन आसलें. आनी सर्गीतावन एक ताळो हांवें आयकलो. दर्याची गाजे सारको आनी गडगड्याच्या आवाजा सारको हांवें आयकल्लो ताळो विणी वाजयतल्या विण्यागाराच्या नादा सारको आसलो. ते विण्यागार सिंहासना उजीर आनी त्या 4 जिव्या आनी मालगड्या समोर एक नवें गीत गायतले. संवसारांतावन सोडून मेळच्या त्या 144,000 शिवाय दुसऱ्या कोणाच्यानच तें गीत शिकोवंक जालें ना. सगळ्या मनशाकुळांतावन तांकां मात्र सोडवण मेळल्ली. देवाक आनी शेळयांक प्रथम पळा कशें मनशां मदलें तांकां सोडोवन धाडल्यांत. तांच्या तोंडांतावन फट म्हणली भायर सरूंक ना. ते निर्दोशी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुजी कोयती लाय आनी लुवंक सुरू कर. लुवनेचो वेळ आयला, भुमीचें बेळें पिकलां. तुजी कोयती लाय आनी लुवंक सुरू कर. लुवनेचो वेळ आयला, भुमीचें बेळें पिकलां. भावन आनी भयणीनो, आमी सडताव
कृशेच्या पाठतळाचे म्हळ्यार आमकां कृशे विशयंत जाणवाय आसा. आमी जावन कृशी करूं ना जाल्यार आमच्या बोवारांत कृशी करचें, कृशेचें काम हें सकड आमकां पळोवन थोड्या मापान तें काम करून हाची वळख आसा. आनी हर एकलो चिंत्या वंपुल्लो मनीस एक दीस लुवंक आशेता. जे कोणें बात वंपलां जाल्यार खंडीत जावन तो लुवणेच्या दिसाक मुखार पळयता. आपणाक कितलें बेळें मेळटलें, कितलो लाभ जातलो. जो कोण माडाची ससी लायता खंडीत जावन त्या माडातावन बोंडे आनी नाल्ल काडचो दीस तो आशेवन रावता, पळोवन रावता, मुखार पळोवन रावता. वैगी तशींच देवी, तशींच देवी. कित्याक म्हळ्यार देवान ताच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र ताच्या उतराचो बियाळो आमचे थंय वंपला आनी स्वाभाविक जावन तो लुवणेच्या वेळाक राखून आसा. त्या देखून आयच्या या बायबलाच्या 11 पुस्तकांत लुवणेच्या वेळा विशयंत सांजू हांव उलयता आसतना आमी उडास दवरूंक जाय. देवी एका दिसा लुवणेच्या वेळाक राखून आसा. लुवणेचो वेळ म्हळ्यार आमच्या साद्या भाशेन सांगचें जाल्यार जडतेचो दीस वा जडतेचो वेळ. आतां हांगासर आमी एक सत मानून घेजे. कितें म्हळ्यार थंयसर 2 लुवणेचो वेळ आसा. 2 हार्वेस्ट टेकिंग प्लेस. खंयचें? पयलें, जे कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्ला वा जे कोणें आपणाच्या जिवितांत देवाची कुशी पाडल्या. दुसरें, जे कोणें देवाची कुशी पाळूंक ना वा जो कोण देवाचे कुशे विरोध चल्ला. आनी जे कोण देवाची कुशी आपणाच्या जिवितांत पाळी नासतना चल्ला ताका कितें करतात? देवाच्या क्रोधाच्या व्हडल्या गाण्याक ताका घालतले. घाणो म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा गी, मिल, ऑयल मिल. पयलीं आमी कितें करताले म्हळ्यार नाल्ल सुकोवन वा सुकुल्ले नाल्ल आसात जाल्यार बुडबुडे आमी ते घाण्याक व्हरताले. हांव न्ही बरे सुकुल्ले नाल्ल आमी घाण्याक व्हरताले हांव. आनी थंयसर तो नाल्ल घाण्याक घाल्ले उपरांत थंयसर आमकां तेल मेळटालें, नारळेल तेल. आनी तें मासली भाजूंगी वा नुस्त्यागी आमी वापरतले हांव. आनी इतर जावं पोळी भाजूंक, नुस्त्याक, तकलेक घालूंक. आनी कितें तुमकां कळीत आसा म्हज्या की. आनी एक कडच्यान आमकां थंयसर तेल मेळटालें आनी एक कडच्यान पेंड मेळटाली. तुमी घाणो पळयला आसतले न्ही. तो सुकुल्लो नाल्ल एका रितीन वाटून म्हणले बरी वा पिठो करून तांतलें तेल काडचें जाल्यार तो नाल्ल संपूर्ण पिठो जाता. नाल्लाचें कांयच उरना थंय. एक कडच्यान तेल येता आनी एक कडच्यान थंयसर पेंड मेळटा. पण तसल्या एका घाण्याक कसलो घाणो तो? देवाच्या क्रोधाच्या व्हडल्या घाण्याक जे कोण देवाचेर विश्वास दवरूं ना ते वचून पायतले. म्हळ्यार कितली भिरांकूळ शिक्षा तांकां राखून आसा म्हणजे ह्या एका घाण्याच्या दृश्टांता मुखांत्र सांजू हांव आमकां दिता.
आता पळोवन न्ही बडिनो, हे पुरा वाचतना वा ऐकतना आमकां बें दिसता की ना? खंडीत दिसता, खंडीत दिसता. एक कडच्यान बें दिसता आनी एक कडच्यान देवाचेर राग येता. देवाचेर राग येता. कित्याक राग येता? अरे आमी म्हणटा आमचो देव मोगाळ, आमचो देव काकुळदार, आमचो देव बरो, आनी आतां हाणें कशें आमकां असली शिक्षा दिवची, हाणें कशें आमकां ताच्या क्रोधाच्या गाण्याक घालचें. तर आमी पातयेवचो देव इतलो कठीण गी, तर असल्या कठीण देवाक आमी पातयेचे गी. असलीं सवालां येवची सामान्य, मात्र न्ही देवाच्या बऱ्यापणा वयरच दुबाव येवचोय स्वाभाविक. भोवन न्ही बडिनो, जेजू जुवांच्या वांजेलांत एक उतर सांगता. जुवांचो वांजेल अध्याय 3 वोळ 18 हांव वाचता पळया. पुताक सत्पांतेल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना. ह्या कारणापासून तो ताची नीत जावन गेल्या. परत्यान वाचता पळया. पुताक सत्मानतेल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना. या कारणापासून तो ताची नीत जावन गेल्या. भोवन न्ही बडिनो, हांगासर कोणें भियेचे, कोणें दुबाव उसारिचे? जो कोण देवाचेर आनी ताच्या पुताचेर सत्मानिना ताणें मात्र. जर तूं देवाचेर सत्मानताय, जर तूं जेजूचेर सत्मानताय, तुवें गाणोनय ताचें व्हडलें कितें आसल्यार भियेचें म्हणना. एग्जामाक वेताना खंयच्या स्टुडंटाक बें दिसता, खंयच्या स्टुडंटाक ब्लॅकआउट जाता, खंयच्या स्टुडंटाक वाचलें कितेंच मोतीक येना, खंयच्या स्टुडंटाक परीक्षेच्या आदल्या दिसा ताप येता. जे कोणें बरी तयारी करूं ना ताणें. जर एका विद्यार्थीन बरी तयारी केल्या जाल्यार तो एग्जाम हॉलाक वेताना आईस्क्रीम पार्लराक गेल्ले बरी वचोन येता. पाटी येताना ताच्या तोंडान इतली तृप्ती आसा की, इतलो संतोष आसा की, कित्याक म्हळ्यार तो बरें शिकला आनी बऱ्यान ताणें जवाबी दिल्यात आनी खंडीत जावन ताका बरें फलितांश मेळची एक लक्षण दिसून येता. वा तसलो बरवसो ताचे थंय आसा. तर मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, जेजूचेर रागार जावच्या की, जेजूच्या मोगाचेर दुबाव उसारच्या की, वा या गाण्या विशयंत देवाच्या क्रोधा विशयंत भियोवच्या की, आमी देवाचेर सत्मानून जियोंक प्रयत्न करया. पयलें. दुसरें, सांजुवान बरयल्ल्या पत्रांत पयलें पत्र अध्याय 4 वोळ 6 थंयसर अशें म्हणा पळया. आमी देवाची, जो कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. जो कोण देवाचो न्हय तो आमकां काण दिना. हाचे वरवीं सताच्या आनी फटकिऱ्या आत्म्यामध्ये आसलेलो तफावत आमी पारखिता. भोवन न्ही बडिनो, आनी एक देवाचें उतर हांव तुमकां दिता. सांजुवान बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 4 16वी वळ 15 आनी 16वी वळ थंयसर सांजुवाव म्हणटा पळया. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता. जो कोण
जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे ते देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. तर मुखार भोव न्हू न्ही, जर आमी मोगांत जियेता जाल्यार आमी देवा थंय जियेता. 16व्या वळेंत सांजो म्हणटा, देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. तर देवाच्या क्रोधा विशयंत, देवाच्या क्रोधाच्या गण्या विशयंत भियोवच्या की वा देवाच्या जडते विशयंत आमी सवाल विचारच्या की पहिले हांवें सांगले देवाचेर सतमानिया, जेजूचेर सतमानिया, आनी आतां हांगासर जुवांव आमकां म्हणटा आमी मोगान जियोया. केन्ना आमी मोगाचे मनशां जाता तेन्ना आमी देवा थंय जियेता. आनी कोण देवा थंय जियेता ताणें देवाच्या जडते विशयंत कितेंच भियेचें म्हूण ना. जर आमी देवाक सतमानी नासतना, मोगान जियेनासतना ताच्या कृपेतावन भायर वेतावंगी तेन्ना आमकांच आमी काळोखांत लोटून घालता. आनी काळोखांत तुमकां कळीत आसा थंयसर सासपजे सोडून थंयसर सारकें जियोंक जायना. तर मुखार भोव न्ही, निमाण्या जडते विशयंत आमी कसलें चिंताप आटोवंक जाय. आतां आयच्या वाचपांत निमाण्या जडते विशयंत सांगलां, तर आमी ह्या निमाण्या जडते विशयंत कसलें पिंतूर आमच्या मोतीन दवरूंक जाय. पयलें हें एक वॉर्निंग. पळया, वेदर रिपोर्ट दिता आसतना जर पावस येवंचो आसा जाल्यार वा जड वारें वाडचें आसा जाल्यार, सायक्लोन येवचें आसा जाल्यार थंयसर वॉर्निंग दितात. कित्याक? तयारी करचे खातीर. तशेंच देशाचेर कांय आतंकवादीचो धाड आसा जाल्यार आमकां ते दळा वॉर्निंग मेळटा. कित्याक हर एका देशांत, हर एका राज्यांत थंयसर इंटेलिजन्स ब्युरो आसा आनी हांचें कामच सोदून काडचें देशाक, व्यक्तीक कांय तरी अपाय आसा गे म्हूण. तशेंच मुखार भोव न्ही, जे कितें हांगासर आमी वाचलां पळया तें एका रितीन आमकां वॉर्निंग. कसलें वॉर्निंग? पळया, आमी आमच्या मरणाच्या घडये म्हणसर अस्कत आमी बरी शांतीपणाची जिणी जियो आसांव जावंक पुरो, पूण आमी खंयच्याय घडये सुकोवन पडोवंक जाता. कन्नडांत एक गाद आसा पळया, कुंभारनिगे वरुष दोन्नेगे निमिष म्हूण. एक मातयेची मडकी करीची जाल्यार वा कुंडलें करीचें जाल्यार ताका जायतो वेळ लागता. सांगलें तितलें सुलभायेचें काम न्ही, पूण तेंच ती मडकी फुटयची जाल्यार 1 सेकंड पावता, 1 मिनूट पावता. तशेंच मुखार भोव न्ही, आमी बरी जिणी जियोंक जायतो वेळ जाय, जायतो त्याग आसा, जायतो सॅक्रिफायस आमी करूंक आसा. पूण पडोवंक, जोडलेलें नांव होगडावंक 1 घडी, 1 करणी पावता. त्या देखून हें देवाचें उतर आमकां जागयता की तुवें जागृत आसूंक जाय, केअरलेस रितीन जिवंक जायना, चलता है एटिट्यूड जायना, कशेंय कितेंय केल्यार जाता म्हळ्यार जायना. पण ह्या सांव पावलोच्या जिवितांतलेंच एक उतर हांव तुमकां दितां. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 9 वळी 20 आनी 7 थंयसर तो अशें बरयता पळया. हेरांक हांवें स्पर्ध्याक आपोवणें दिल्ल्या उपरांत हांवूच उपकाराक पडनातलो जायन म्हणल्या भियान म्हजी कूड हांव दंडयतां आनी ती मुठी भितर दवरतां.
थंयसर सांपावलो कोरिनगरांक एक पवित्रपणाची जिणी जिवंक आपयता, सांतीपणाची जिणी जिवंक आपयता. आनी तो म्हणटा, हांवें दुसऱ्यांक सांत जावंक आपयलां. हांवें दुसऱ्यांक तुवें तशें करीजे, तुवें अशें करीजे, तुवें तशें करूं नजो, तुवें अशें करूं नजो, तुवें थंय वचूं नजो, हांगा वचूं नजो, तें काही नजो, हें कांयजे, तशें उलय नजो, अशें उलय नजो म्हणून शर्मावन दिला. आतां हांवूच तें उतर पाळना जाल्यार त्या देखून कितें करता, हांव म्हज्या उलोवण्याचेर, म्हज्या चिंतपाचेर हांव कंट्रोल दवरता. वय की न्ही मुगाळ भोव न्ही. आमी घरांत भुरग्यांक सांगता, तशें करनाका रे, अशें करनाका गो, तशें उलय नाका गो, अशें उलय नाका गो म्हणून. भुरग्यांक तशें सांगले उपरांत आमीच तशें करता जाल्यार आमी भुरग्यांक कसली देख दिता. त्या देखून सांव पावल म्हणटा, हांवें दुसऱ्यांक एका स्पर्धेक आपयला. स्पर्ध खंयचो? देवा बरी जावचो. आनी हेरांक स्पर्धेक आपयला आनी हांव तो स्पर्धांत जिखना जाल्यार त्या देखून कितें करता, हांव म्हजी कूड दंडयता, म्हजी मोत मुठी भितर दवरता. कितें म्हळ्यार जायते फावटी आमी पडचें खंयच्या वरवीं? आमच्या कुडी वरवीं, आमच्या मोती वरवीं, आमच्या पळोवच्या रिती वरवीं, आमच्या उलोवण्याच्या रिती वरवीं. न्ही, आमच्या विश्व्या मुखांतर आमकां जाणवा येता 5 सेन्सेस, आयस, इयर्स, टंग, टच आनी खंयचें उरलें? अशे 5 सेन्सेस आसात. सो ताचे मुखांतर आमकां जाणवा येता आनी ताचे मुखांतरच आमी पातकान पडटा. त्या देखून हांगा सांव पावलो म्हणटा, हांव दणदणी करता, हांव त्याग करता, हांव कंट्रोल करता. आमी जर आमकां बीपी आसा जाल्यार वा शुगर आसा जाल्यार आमी कितें करता, आमच्या खाणाचेर आमी कंट्रोल हाडटा, नातर जायना. तशेंच सांव पावल म्हणटा, हांव म्हज्या कुडीचेर कंट्रोल हाडते आसा. कित्याक हांवें दुसऱ्यांक सांत जावंक आपयलां, बरी जिणी जिवंक आपयलां आनी हांवें तशें जियेना जाल्यार. त्या देखून मुगाळ भोव निबडीनो, हे वाचप हांगासर आमकां दिलां जाल्यार बेस्टावंक न्ही, बदलाक हे आमी एक वॉर्निंग कशें घेवचें. वॉर्निंग पयलें. दुसऱ्यान मुगाळ भोव निबडीनो, वॉर्निंगा सांगता हे वाचप आमकां एक एनकरेजमेंट, एक प्रोत्साव दिता. कसलें प्रोत्साव? जर आमी जेजू सांगता चलता, जर आमी जेजूच्या वाटेन वेता, जर आमी जेजूच्या पक्षेन आसा जाल्यार आमी कोणाकच आनी कित्याकच भियेचे म्हूण ना. कित्याक भियेचे म्हूण ना? ताणें मरणाचेर जैत वेल्या, ताणें पातकाचेर जैत वेल्या, तर ताच्या पक्षेन आसच्या आमकां ह्या जैतान तो आमकां भागीदार करचो ना गी. पळया, आमचे राजकीय मुखेली ते कितें करतात? अधिकारांत खंयचे पक्ष आसा पळया, त्या पक्षाक ते उडकी मारतात. कितें उडकी मारतात? अधिकारान नातल्या पक्षान ते उरले जाल्यार तांणी कांय अन्याय केल्लो आसा, भ्रष्टाचार केल्लो आसा, ते कितें करतात? आतां एन्क्वायरी करतात. एन्क्वायरी करतना ते शिरकोन पडतात. त्या देखून कितें करतात? ते अधिकारांत आसच्या पक्षाक उडतात. थंयसर तांकां कसलेंच बेना, भिरांत ना, खंयचेय एन्क्वायरी येना, CBI येना आनी कोणी येना, ते सुशेगाद आसा. तशेंच जर आमी जेजूच्या पक्षान आसा जाल्यार आमी कोणाक भियेचे म्हूण ना. कित्याक जेजू जैते वोन जाला आनी आमी ताचे संगी आसतना आमकां तो जैते वोन करचो ना गी. त्या देखून हे वाचप एक कडच्यान वॉर्निंग, तशेंच आनी एक कडच्यान आमकां उत्तेजन दिता, एनकरेजमेंट दिता. तर मुगाळ भोव निबडीनो, जे कितें आमी हांगासर शिकलेले आसा ते आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. कितें शिकल्या आमी? पयल्यान पयलें, देवान
आमचे थंय ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचें उतर वंपलां. वंपलेल्याचो फळू तो लुवोंक आशेता, खंडीत जावन. कशें आमी आमच्या वावराक फळ आशेतावंगे, तशेंच देव आमचे थंय वंपुल्ल्या ताच्या उतराचें फळ आशेता. दुसरें, जर आमी जेजूक सत मानताव जाल्यार निमाण्या जडते विशयंत आमी भियेचे म्हणना. दुसऱ्यान, जर आमी मोगाची मनशां तर आमी निमाण्या जडते विशयंत भियेचे म्हणना. कित्याक कोण जेजूक सत मानता, कोण मोगाच्यो करण्यो आदारता, तो देवातें जियेता. तिसऱ्यान आमी म्हळें, हे वाचप आमकां एक वॉर्निंग. कित्याक आमी कितलेय बरी मनशां जाल्यारय एका घडये आमी पडच्याक साध्य आसा. एका घडये आमी देवातावन पयस वेचाक साध्य आसा. त्या देखून आमी आमच्या करण्याचेर, आमच्या नडत्याचेर, आमच्या उलोवण्याचेर, आमच्या चिंतनाचेर खाडू घालूंक जाय, कंट्रोल हाडूंक जाय. आनी हांगासर हांवें तुमकां सा पावलोचें निदर्शन दिलें. आनी आखरेक आमी म्हळें, कशें हें देवाचें उतर एक वॉर्निंग, तशेंच एक एनकरेजमेंट कित्याक म्हळ्यार जर आमी जेजून दाखयल्ल्या वाटेन चलताव जाल्यार ताच्या जैतान आमी वांटेली जाताव. आनी जेजून येदळूच जैत जोडला आनी ताच्या पक्षेन आसच्यांक हें जैत फावो जाता. तर हें उतर हें वाचप नेगेटिव्ह अर्थान काणोवच्याकी पॉझिटिव्ह अर्थान काणगोवया. आनी जेजू सांगता आमी जैत येवन जावंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आसा 96 वळी 10 ते 13. आनी ह्या किर्तनाचो श्लोक आसा, प्रितुमेची मुनसुबी करूंक सोमी येता. प्रितुमेची मुनसुबी करूंक म्हळ्यार मुसुंबी खावंक म्हणून अर्थ न्ही, बदलाक झडती करूंक. जे कितें आमी पयल्या वाचपांत नियाळ केलो तोच विशय आयच्या किर्तनांत मुखारून वेला. हांवें तुमकां हाच्या पयलीं सांगलां, केदाळाय किर्तन पयल्या वाचपाचो आनी एक वांटो म्हळ्यार पयल्या वाचपांत आमकां मेळिल्लो संदेशच किर्तनांतय मेळटा. सोमी आमची झडती करूंक येता. आनी ह्या संदर्भार किर्तनकार म्हणटा, सगळी सृष्टी उल्हासूं येता त्या सर्वेस्पराक झडती करूंक येताना. आतां चिंत्या, कोणेय आमकां सांगलें जाल्यार आळे तुज्या घरा पोलीस येतात खंय, तुज्या घरा CID CBI रेड जाता खंय, आमकां संतोश जातलो की ना? आमी भियेतले हांव. पूण हांगासर किर्तनकार म्हणटा, सोमी झडती करूंक येता, सगळी सृष्टी उल्हास पाव. सृष्टी सांगता तुवें उल्हास पावोवचे. कशें उल्हास पावचें? हांवें पयल्या वाचपान तुमकां सांगलें, जर आमी देवा संगी आसाव जाल्यार, जर आमी देवाक सत मानताव जाल्यार, जर आमी ताणें शिकयल्लो तो मोगाचो उपादेश पाळताव जाल्यार आमकां भियेचें म्हूण गरज ना. हांवें तुमकां सांगलें, एग्जामाक वेताना खंयचो स्टुडंट भियेता? जो कोणें बरी तयारी केल्या तो भियेना, जो कोणें तयारी करूं ना तो भियेता. तेच प्रमाणे हांगाय. तर म्हजी आनी तुजी तयारी कितली आसा? तयारी ना जाल्यार बरी तयारी करचे पासून ह्या कीर्तन मुखांत्र देवाचो आदार आमी मागया. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सोमी येता. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सोमी येता. सर्वेस्पोर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. प्रितूम ताणें तीर केल्या ती बिलकूल हालची ना. सरपर्जाची न्यायनितिकाल तो झडती करतलो. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सोमी येता. सर्ग सगळो आनंद
उल्लासो अक्को संवसार गरजो दर्यो सागोर आनी तांतले सर्व फोड पिकासोवे उल्लासू भुंयभाटां संतोसान हालों दोलों रुखा झाडांनी भरलेलीं रानावाना पृथ्वीची मनसुबी करूंक सोमी येता सगळी सृश्टी उल्लासू येता त्या सर्वेस्पराक वय येता तो प्रितुमेचो मुनसुबी करच्याक सगळ्या संवसाराची सतान सोमेस्त जनांगाची नितीन तो झडती करतलो पृथ्वीची मनसुबी करूंक सोमी येता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. भोवन निबडिनो आईचे दिसा जे कोण बर्थडे संभ्रमतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा तांकां सुभाशय आमी पाठयता हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागता प्रत्येक जावन कामिल फ्रांसीस डिसोजा कल्लिगे बुंटवळ टावन सिप्रियन मोंतेरो शक्तिनगर टावन जॉन डिमेल्लो बेळमन आतां अबुधाबी टावन तशेंच निशाल ग्लॅनिस डेसा दाईसर मुंबय टावन तुमकां परत्यान एक पावटी जल्म दिसाची सुभाशय देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. भोवन निबडिनो तुमकां मेळसो हो ऑडियो हेरांक धाडूंक विसरनाकात. सांगतच जर तुमकां हो ऑडियो वेळार मेळना कोण धाडटात ती धाडूंक विसरतात जाल्यार तुमी कितें करियात म्हळ्यार तुमचें नांव आनी तुमचो गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा आनी हांव तें तुमकां सुकोन आसतना हो ऑडियो सुकोन आसतना आदल्या दिसा राती धाडून दिता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया मोग आसूं.